ही सभा घेवपाक मुद्दाम हांवूय हांगा आयलां कारण एक युती भारतीय जनता पक्ष आनी मोगोची मुखार धरून आमी केल्ली आसा आणि ही युती मुखार जर वतली जाल्यार सगळ्यांनी एकत्रितपणे काम करपाची आवश्यकता आसा. खूब जाण कितें उलयतात कितें करता हाजेर लक्ष दवरचें न्हय. आज खरी गरज आसा आमकां आमची संस्कृती टिकोवपाची आणि त्या खातीरूच ही युतीच्या माध्यमांतल्यान हे सगळे मुखार घेवन वचपाची आवश्यकता आमकां सगळ्यांक आसा. आणि त्या खातीर तुमचे कडेन मागणी करता की सगळ्यांनी एकत्रितपणे हांगाच न्हय तर येता त्या मार्च्या परत आमची निवडणूक आसा आणि त्या निवडणुकेकूय आमी सगळ्यांनी एकठांय रावपाचें. जी फुडटा विधानसभेची निवडणूक युती म्हटल्या नंतर फक्त आमी जिल्हा पंचायत निवडणूक पळोवची न्हय, आमी दोनूय निवडणुको पळोवया आणि आमकां काम करपाची आवश्यकता आसा. आणि ते काम करपा खातीर माननीय मुख्यमंत्री तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा. म्हाका याद जाता जेन्ना ही जिल्हा पंचायत स्थापन जाली तेन्ना हांव आमदार आशिल्लो आणि जिल्हा पंचायत जेन्ना स्थापन जाली तेन्ना प्रत्येक जिल्हा पंचायत सदस्याक 2 लाख सुद्धा मेळनाशिल्ले. पूण मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले तेन्ना ताणें प्रत्येक जिल्हा पंचायत सदस्याक काम करपा खातीर प्रत्येक मतदारसंघात तांच्या मिनिमम 10 लाख रुपया सँक्शन केले. त्या शिवाय बाकीच्यो गोष्टी तांच्यात उलयना. आज जे धालामणार कामां जाता किंवा इतर क्षेत्रांची कामां जाता ती ओन्ली बिकॉज ही स्टार्टेड म्हणजे माननीय त्या वेळावयले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान चालू केले म्हणून. आणि त्यानंतर जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत जाले यू वॉन्ट बिलीव इट 50 लाख रुपया आज एक जिल्हा पंचायत सदस्य आपल्या मतदारसंघात काम करू शकता. आज तुम्ही खंय वचा पळया कारण शेवट प्रत्येक घराघरांतले माणावयले किंवा 10 जाणांचें काम जे आसता ते सरकारी माध्यमांतल्यान जावपाक कठीण जाता. ते एक तर पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान किंवा जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आसता. आणि त्या खातीरूच हांव तुमचे कडेन मन बसून मागतां की युतीच्या माध्यमांतल्यान आमी काम करता आसतना जो बाब प्रितेश प्रेमानंद गांवकार उबो आसा आणि त्याच बरोबर तुमचे सगळे सोयरे बाकीच्या मतदारसंघात आसतले आणि बाकीचे मतदारसंघात जे भारतीय जनता पक्ष आणि मोगो पक्षाचे उमेदवार उभे रावल्या तांकां सगळ्यांक सपोर्ट करपा खातीर तांचे तर्फे मतदान करपा खातीर तांचे तर्फे योग्य प्रमाणे प्रचार करपा खातीर प्रत्येकाने आपापल्या तरेन प्रयत्न करचे अशी नम्र विनंती करता. आणि तुम्ही हांगा मोठ्या संख्येन जमल्या त्याबद्दल तुमचे मन बसून अभिनंदन करता. आणि म्हजे 2 शब्द आवडते घेऊन परत एकदा येता त्या 20 तारखेक मतदान होतो. हांव तुमकां आनी एक गजाल व्हेरी इम्पॉर्टंट ह्या मतदान जेन्ना आसता तेन्ना 50% to 55% मतदान जाता. कारण कितें कारण खुबशे लोक MP इलेक्शन मरे जिल्हा पंचायती इलेक्शन मरे मागीर पळय अशें जाता. हें जावपाक जायना कारण शेवट जिल्हा पंचायत सदस्य जो निवडून येता तो गांवागांवांत काम करता. आणि त्या खातीरूच प्रत्येकान सर्वतोपरी आपले परेन सगळ्यांक भायर काडपा खातीर मुखार सरचें योग्य निर्णायक मत दिवपा खातीर त्या दिसा प्रयत्न करचो अशें तुमचे कडेन मागता. आणि म्हजे 2 शब्द आवडते घालता. जय हिंद जय गोवा. आम्ही बाब प्रितेश प्रेमानंद गांवकर हांचे जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीच्या निमित्तान प्रचार करपा खातीर सगळे जाण हांगासर आसात. आमच्या मदीं आसात आमचे गोंय राज्याचे पावर मिनिस्टर MGPचे लीडर बाब सुदीन ढवळीकर, त्याच बरोबर आमचे माजी सभापती बाब विश्वास सतरकर, हांगासले माजी सरपंच बाब संदीप खांडेपरकर, त्याच बरोबर व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त खास करून सरपंच नावेद तहसीलदार आणि आमचो विरेन ढवळीकर फोंड्याचो नगराध्यक्ष. तुम्ही जर ह्या स्टेजीर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आनी दुसऱ्या तिसऱ्यान कोणी काय सांगपाची गरज ना. आपूण हेजो आपूण तेजो बिजो म्हणून तुमकां सगळ्या जाणांक ह्या स्टेजीर पळयल्या उपरांत कळ्ळें मत कोणाक मारपाक जाय तें. शिवूय हांगाच आसा आनी कमळूय हांगाच आसा.
शिव बीन कोण आनी क्लेम करता जर आसत जाल्यार ताका सांगा काय ना शिव आमच्या कडेन आहा म्हणून तुम्ही आनी एक बरें जालें बाब सुदीन ढवळीकरान सोमतेच सांगून उडयलें हांगाच न्हू म्हणून फोंड्याचें जें इलेक्शन जातलें तेकाय बी शिव हांगा आहा म्हणून त्या खातीर एकदा तो विशय आतांच सोंपलो तो बरो जालो म्हणजे ह्या निवडणुकीच्या निमित्तान आमी फोंड्याच्या फुडल्या इलेक्शनाचोय प्रचार जो आसा हाजी सुरवातूय आतांच केली. खूब बरें दिसलें की एक वर्किंग डे आसतना सुद्दां हेज्या व्हडल्या संख्येन तुमी हांगासर जमल्या. तुमचो सगळ्यांचो मोग हो भारतीय जनता पार्टीचेर युतीच्या सरकाराचेर आसा आनी हांवें मुद्दामून सांगलें कारण बरेचशे फावटी कित्याक युतीची गरज कित्याक आहा तांच्यांनी सांगलें की संस्कृती दवरपा खातीर आसा, गोंय टिकोवपा खातीर आसा. बरेच जाण जे आयज सांगतात तुम्ही जर मुद्दाम इतिहास काढून पळयात आनी हो इतिहास जर काढून पळयशात गोंयच्या 63 वर्साच्या इतिहासात गोंयांत जर पयली फावटी विकास केन्ना जर जाला आसत जाल्यार तो ह्या 10 वर्सांत जाला आनी मोदीच्या आशिर्वादात जाला. ताज्या शिवाय केन्नाच जावंक नाशिल्लो. जवळपास 35,000 कोटी रुपया गोंयच्या विकासाक डायरेक्टली सांगता इनडायरेक्टली आनी खूब पयशे आहा. म्हणजे नॅशनल हायवे जर तुम्ही पत्रादेवीच्यान काणकोणा पर्यंत पळयतले जर आसत आनी हेवटेच्यान तुमचो मोल्याच्यान जो सुरू जालो तो हांगासर आमच्या ढवळी पर्यंत तेकलो आसतलो. हे सगळे रस्ते फोरलेन करपाचें काम हे फक्त आनी फक्त नितीन गडकरीजी आनी मोदीजी यांच्या आशिर्वादा खातीर शक्य जालें. अदरवायज इट इज पॉसिबल नासलें. आनी हो विकास आमी गोंय सारकेलें बारीक राज्य तेजे 28,000 कोटी रुपयाचे बजेट इतक्या मोठ्या प्रमाणात पयशे आमी केन्नाच भरूंक शकनासले. हे इतक्याचेरूच उरूंक ना. आज तुम्ही सुपर स्पेशलिटीचे हॉस्पिटल पळयात किंवा टुरिझम सेक्टरात जाल्लो डेव्हलपमेंट पळयात. थोड्या दिसांच्या भितर छत्रपती शिवाजी महाराजांचो फोर्ट आमी बांदता जाल्यार आमी रुद्रेश्वराच्या हरवळ्यांतलें टेम्पल आमी बांदता. पुराय आमी एकंदर म्हणजे फोंड्या सायडीच्या भागांतलो म्हणजे APMC मार्केट आसूं किंवा बाकीचे रस्ते लायट उदक अंडरग्राउंड म्हणजे आमचो विजन आसा फुडल्या 25 वर्सांचो. हे हांव कित्याक सांगता की थोडे जाण जे आसा पयलीं म्हाका कितें मेळटलें काय म्हणून विचार करतात, आत्तां कितें मेळटलें काय म्हणून विचार करतात. हो विचार आमचो ना. आमचो विचार ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी विकसीत भारत 2047 म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करता. तर धाकले भुरगे बसलेले आहा पयलीं तेजो विचार आमी करता, आतां करता. हांवें त्या खातीर म्हटलें की फुडल्या 25 वर्सांक ही भुरगीं आमची खंय आसतली हाजो विचार आमी करता. म्हणून विकसीत गोवा 2037 हाजो विजन डॉक्युमेंट आमी आतां तयार करपाक घेतला. आनी जिल्हा पंचायत म्हत्वाची कित्याक? जिल्हा पंचायत म्हत्वाची म्हणजे ग्रामीण भागाचो विकास आमी कशा पद्दतीन करूं शकता हाज्या खातीर म्हत्वाची आसा. बाब सुदीन ढवळीकर यांनी रायटली सांगलें की गांवागांवांतली धाकटीशी पायवाट आसतलो, धाकटोसो साको आसतलो, मंडप आसतलो. ही बारीक कामां एकदां आमच्या व्हडल्या प्रोजेक्टाच्या अंतर्गत येयना. खंय तरी लँड लिटिगेशन आसता, बारीकशे कितें आसता आसत जाल्यार तांकां स्वताच्या फंडांतल्यान तें करपाचें प्रोविजन आसा. देवळाचेर खंय तरी शीट्स घाल, CCTV लाय आनी कितें ही बारीकशी कामां जी आसा पळय न्ही ही करपा खातीर आसा. आयज हांव मुद्दामून सांगता की देवस्थानचो अध्यक्ष आसा, देवस्थानाच्या प्रांगणांत आसा. वा प्रितेश गांवकार निवडून येयल्या उपरांत पयलें काम जर तेणी कितें करपाचें आसत जाल्यार तें ह्या देवळा खातीर करचें आपल्या बारीकशा फंडांतल्यान. नक्कीच रित्या ताका आमचें फंड प्रोविजन आसा. अध्यक्ष जे सांगतात तेणी पयलें काम जें ह्या देवळा खातीर करचें हांवें मुद्दामून म्हटलां कारण प्रसिद्ध अशा वातावरणांतल्यान आमी हांगा आसा आनी तो जिखतलो तुमच्या विश्वासात हे म्हाका ठाम विश्वास आसा म्हणून हांवें सांगलें. आनी ताका सगळ्याक देवीचो तर आशिर्वाद लाभलात म्हणजे आमी योगायोगान हांगासर आयल्या आनी नवचंडी हांगासर सुरू आसा आनी त्या निमित्तान म्हणजे कोण आमकां हरोवंक शकना. कोणी बरें हात वयर केले आनी सकयल केले म्हणून कांय जावपाचें ना. हें हांव नक्की म्हणजे खात्रीनिशा तुमकां सांगता. हांव चड वेळ उलोवतना पण यांची मनोवृत्ती सांगता. हांवें त्या खातीर म्हटलें थोड्या जाणांची मनोवृत्ती म्हाका कितें मेळटलें हाजी आसत जाल्यार थोड्या जाणांची मनोवृत्ती लोकांक कितें मेळटलें ना. आमी आतां पर्यंत भारतीय जनता पार्टीच्या आनी युतीचें सरकार जर तुमी काडून पळयशात ह्या गोंयांत सगळ्यो योजना तुमी काडून पळयात. जाणटेल्यांक जे 2,000 रुपया मेळटा हे फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या काळात सुरवात जाल्ली. आज भयणीक आमचे 1,500 रुपया जर मेळटा आसत जाल्यार ते भाजपाच्या कार्यकाळात सुरू जाल्ली गृह आधार स्कीम आसतली. आमी पळयता की आज आमच्या भयणीच्या लग्नाक 1 लाख रुपया मेळटा आसत जाल्यार ती मनोहर पर्रीकारान सुरू केल्ली योजना आसतली. दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा कार्ड प्रत्येकाच्या घरात जर 4.5 लाख रुपयाचे कार्ड आसत जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात दिल्ले. हांगा उबो रावल्या पैकी म्हाका एक सुद्दां मनीस तुज्या सरकाराची हांव खंयचीच योजना घेयना असो जर कोणाक हातवर कर म्हटलो एकूय मनीस करूंक शकना. कोणूच करूंक शकना इन्क्लुडींग श्रीमंत मनीस. हांव कित्याक सांगलें तो गृह आधार घेयना म्हणटलो आपूण लाडली लक्ष्मी तुजी घेवंक ना आमचे DDSSYचे कार्ड तरी तुज्या कडेन आसा. ते इनडायरेक्टली त्याच्याकडे DDSSYचे कार्ड तरी तो आपल्या बळसान दवरता केन्ना तरी उपयोगाक येतलें म्हणून.
म्हणून गोंयांतले 100% लोक हे खंयच्या ना खंयची योजना जी आसा ही आमची 100% घेता. म्हाका अभिमान आसा. म्हणून गोंय हे सरकार अशा पद्दतीन काम करता आसतना 63 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी आमी म्हजे घर ही योजना हाडली. म्हजे घर ही योजना कित्याक? सामान्य मनशाचे आपले घर हे त्याच्या नांवार करपाक. म्हाका दिसता हांगासर बसलेल्याक जर विचारलें तुजें घर कायदेशीर आसा म्हटल्यार कोणाच कडेन आपल्या घराचे कायदेशीर म्हणजे कायदेशीर डॉक्युमेंट ना. चडांत चड हाऊस टॅक्स रिसिप्ट आसा म्हणटले किंवा म्हज्या आज्याचें नांव 1/14 उतारांत लागलां. थोडेच जाण भाटकार बरे असतात जे आपले सरळ बाबा एकदाचे घे तुझ्या नांवार करून बरोबर संदीप डायरेक्टली नांवार करून दितात. पण बरेच जाण म्हणजे तेंय करून दिनात, वाटूय दिनात, टॉयलेटूय दिनात. बट ह्या सगळ्या परिस्थितीत आज पयले फावटी सरकारान ठरयलां की जो भाटकाराच्या जागेत रावपी आसतलो किंवा तो कोमुदात जागेत रावपी आसतलो, गव्हर्मेंट जागेत रावपी आसतलो, ताजें घर त्याच्या नांवार करून दिवचें. ताका टॉयलेटी खातीर किंवा वाटे खातीर कोणाची हे मागची पडची न्ही म्हणून सरकारान. आनी हेका विरोध कोणी केला? हेका विरोध केला काँग्रेसीन. हेका विरोध कोणी केला? त्या गोवा फॉरवर्डान विरोध कोणी केला? आरजी पार्टीन, त्या आम आदमी पार्टीन. ते घरा कडेन येतले तेन्ना ताका विचारात तुमचे बंगले आसतले, आमचे बंगले ना, आमचे बारीकशे घर आहा. ते घर जर कायदेशीर करपाक तुमकां विरोध कित्याक? म्हाजें म्हणणें आसा की हे सगळे कायदेशीर करपाक 63 वर्साच्या उपरांत आमच्या सरकारान हो कायदो हाडला. ताका सपोर्ट करचो सोडून विरोध करपाचें काम हेंच्यांनी केलां. ह्या जिल्हा पंचायतीच्या निमित्तान जो प्रत्येक जाण दारार येतलो ताका विचारात एकूच आसा की हो युतीचो उमेदवार आसा. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी आणि भारतीय जनता पार्टी हेने फक्त ह्या सरकारात गोंयचो लोकांच्या घराचो विचार केल्लो आसा. हाज्या पयलीं कोणीच हो विचार करूंक नासलो. म्हणून म्हणजे तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा तुमी हांगा सगळे जमल्या. खूब बरें दिसलें की व्हडा संख्येन तुमी सगळे जमल्या. ह्या भागात आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात मतां पडटली. आनी हे करता आसतना हांवें मुद्दामून म्हणजे म्हजे घर ही योजना ही पर्टिक्युलरली खंयच्या जाती खातीर आनी धर्मा खातीर न्हय. म्हणजे हांगासर हिंदू आसतले, मुस्लीम आसतले, कॅथलीक आसतले, सगळ्यांची घरां जी कोणी म्हणजे आमी 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जेणी घर बांदलें ताजें घर कायदेशीर जावपाक जाय. ताका 15 वर्सां जेन्ना पुराय जाले आसत जाल्यार ताजें घर कायदेशीर जावपाक जाय. म्हणून म्हज्या सरपंचाकूय म्हणणें आसा की सगळ्या जाणांक म्हज्या घराचे फॉर्म सरसकट वाटा अजूनय जर कोणाक मेळूंक ना जाल्यार वयर बसतल्यां कडल्यान फॉर्म दियात तांकां. ताची घरां कायदेशीर करपाचें आमचें कर्तव्य आसा. जो आतां कोण फॉर्म भरून दितलो ताका 27च्या इलेक्शनाक वयच्या पयलीं प्रत्येकाचें घर ताच्या नांवार करून दिवपाचें काम हे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार करतलें हें आमचें मुखार आसा. म्हणून हांव तुमकां सांगपाक आयलां, हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना. फक्त इतकेंच सांगपाक आयलां की ह्या फावटी ह्या जिल्हा पंचायतीच्या निमित्तान आमकां ट्रिपल इंजिनचें सरकार हाडपाक मदत करात. 2 इंजिनां म्हणजे माननीय मोदीजीचें सरकार वयर आमच्या असलेल्या राज्याचें सरकार हे डबल इंजिन जालें. आनी ताका जिल्हा पंचायत जेन्ना भारतीय जनता पार्टीची आनी युतीची एनडीएची येतली तेन्ना ते ट्रिपल इंजिन जातले. जिल्हा पंचायतीक सुद्दां केंद्रांतल्यान ग्रामीण भागाचो विकास करपाक खूब मोठ्या प्रमाणात निधी आमकां हाडप शक्य आहा. आनी ह्या निमित्तान तुमी हक्कान फाल्यां सकाळीं प्रितेश गांवकाराक सांगपाक शकतले हांवें यो म्हणून आमच्या वाड्यावयली वाट करपाची ती वाट करून दी. ह्या हक्कान सांगपा खातीर आपलो मनीस आसपाक जाय, सत्तेचो मनीस आसपाक जाय, आमच्या पक्षाचो मनीस आसपाक जाय. आनी तें सांगपा खातीर म्हाका खात्री आसा की तुमी सगळे जाण हे ताच्या बरोबर मोठ्या उमेदीन रावतले. हांगाच न्ही तर जशें बाब सुनील ढवळीकर हांच्यांनी म्हटलां युतीचे उमेदवार ज्या ज्या जाग्यार उबे केल्ले आसा फक्त बाकीचे कोण अपक्ष रावले हे रावले त्या सगळ्यांक सायडीक काडून ज्या ज्या जाग्यार म्हणजे 3 जाग्याचेर महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीचे कॅन्डिडेट आसात आनी उरलेल्या 40 जाग्याचेर आमी भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार उबे केल्यात. पुराय गोंयांत ज्या ज्या जाग्यार अशा पद्दतीन उमेदवार उबे आहा थंय थंय म्हणजे तुमी युतीच्या उमेदवारांक सपोर्ट करचो आनी दोनूय जिल्हा पंचायतीचेर भारतीय जनता पार्टीचे परत एकदा भोवमतात सरकार येवचें हाच्या खातीर हांव तुमकां सगळे जाणां आव्हान करता. गोंयचो विकास जो सुरू आसा म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या विचाराच्या सकयल जे विकसीत भारत 2047 हे आमी घडोवन हाडला. विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर आयज पुराय गोंयचो विकास करता आसतना आमी म्हणटा की IIT, NIT नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स कॉलेज, इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ, आयुष इन्स्टिट्यूट धारगळ अशा पद्दतीचे बऱ्यांतले बरे प्रोजेक्ट आज आमी हांगासर करपाक शकले. ते प्रोजेक्ट फुडें व्हरून आनीकूय बी गोंयचो सर्वांगीण विकास करपा खातीर तुमच्या सगळ्यांची मदत आमकां सातत्यान जाय. आतां पर्यंत ती मेळ्ळ्या. तुमचो सगळ्यांचो मोग हो भारतीय जनता पार्टी आनी मोगोचेर तुमचो सगळ्यांचो मोग आसा. हाज्याय फुडें तो अशाच पद्दतीन आसचो. येतले आनी बाकीचे जाण वयतले ताका कोणाचें पडलेलें ना. पण आमी हो गोंयच्या विकासा खातीर तुमचें सगळ्यांचें मत आमकां आसचें हें सांगपा खातीर हांव तुमच्या मदीं आयलां. तुमी सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात येता त्या 20 तारखेचीच तुमचो शिक्को जो आसा हो हांगासर कमळाचेर मारतले काय ना? हय काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर दोन्ही हात वयर उखलून भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे
युतीचा भारतीय जनता पार्टीचा मोदीजी आप आगे बढ़ो खूप खूप धन्यवाद.